दूख वते संगता मेळटा थंयसरा साहा तांचे मोदेगाक खंयसर दूख वते संगता मेळटा थंयसरा साहा तांचे मोदेगाक येतलो रावतलो तांकां संगात दितलो जिविताचे भेसावाणी वते करतलो येतलो रावतलो तांकां संगात दितलो जिविताचे भेसावाणी वते करतलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावें आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सवे आम्ही जोडलेलो वो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, पोरच्या आयतारा म्हाका आमच्याच कुटुंबांतल्या एका घराक तांच्या भुरग्याच्या पहिल्या कुंभाराक आपोवणें आसलें. आनी पहिल्या कुंभाराक आपोवणें मात्र न्ही, त्या भुरग्याक बरें मागून हांवें थंयसर उलोवंक आसलें. आनी जायतो लोक ते माटवांत आसलो, नमने नमने असो लोक. भुरग्याची आवय बापूय आसली, आजो आसलो, आजी आसली, मायका रेम्स सांगले, वाती धरली, पोदून मोदोनी आसली. भुरग्याक शिकोवची शिक्षकां आसली, भुरग्यां सांगता शिकची भुरगीं आसली. भुरग्याक दोतोर शिकयल्ले पाद्र्यापी येवन गेले. आनी शेजारची ती हिंदू भाव भयणी भुरग्यां सांगता खेळची ती येयल्ली आनी म्हाका उलोवंक सांगलें. सगळ्यांनी सांगलें ही आयल्यांत आज तुवें आपयलाय ती आयल्यांत आयिल्ली पाठी वेतली. तुका जल्म दिल्ली तुझ्या आवय बापाय आज बऱ्यान तुजो संभ्रमाचे आसतात. तूं इस्कालांत आसतना ती तांच्या कामाक वेतली. नातू पुतू म्हणून उखलून धरली तुझी आजी आनी आजो. ती थोडो काळ मात्र ती मागीर वेतली पोंडाक. पूण पुता बाळा भांगारा आज तुजे सवय आयला, तुजे सवय रावोंक आयला न्ही. हाच्या पयलेच येवन रावला म्हूण तुका कळीत करच्या खातीर आज जें कितें तुवें सेवलाय तें तुज्या उगड्या आसाक हाडूंक मात्र म्हळें हांवें ताका. देखून त्या म्हज्या थोड्या 10 मिनटाच्या त्या शिकोवण्यांत त्या उलोवण्यांत ह्या बऱ्या मागच्या त्या मागण्याच्या कार्यांत हांवें जायतीं गायनां गायलीं आनी अशें सुरू केलें. सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो. सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो. सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो. रायसरगीचो म्हजो इश्ट जालो. सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो. रायसरगीचो म्हजो इश्ट जालो. हांगासरल्या ल्हानांनो व्हडांनो नेण्ट्या बाळांनो भुरग्यांनो आज तुमकां दाखले दिवन सांगता सक्कडी आसो न्ही सगळीं तुजे सांगत आसो न्ही जेजू तुजे सवय ना तूं झिरो. तूं झिरो. तूं खाली. तूं पोट्टू. तूं पोल्लू आनी तूं टोल्लू. हांगासरल्या हर एकल्यानो कान आसल्या हर एकल्यानो ऐका हें उतार म्हजें. आज न्हय तर एक दीस तुमकां सत म्हणून तें कळीत जातलें. मम्मी आसा डॅडी आसा
बाबा आसा, बहीण आसा, अंकुल आसा, आंटी आसा, आबा आसा, व्हडली माय आसा. नात नात ती सदां काळ ना तू तुझ्या गरजेंत. बाबा अँड्रून सांगले हांव रायलो पूत सुना तांच्या बायलांक उखोवन व्हरतात, पूत तांच्या भुरग्यांक उखोवन व्हरतात, कुड्ड्या आवयक सोनवेतात. पूण तिका जल्म दिल्ल्या आवय बापायनी तिका सोडल्या रे. तिने जल्म दिल्ल्या तिच्या भुरग्यांनी तिका सांडल्या रे. हो संसार तुका सांडीत री, हांव सांडचो ना तुका, हर मनीस तुका करीत अनाथ तरी अनाथ न्हय म्हाका. फाटल्या 23 वर्सां जावन इस म्हजी सकत, इंस म्हजें भोळ. म्हजो जेजू म्हजे सवे आसा आनी म्हज्या जेजू सवे हांव आसा, देखून हांव कोणाकच खंयच्याकच भियेना. आज हें सतगुणायन तुमकां हांव कळीत करतलो. धाकल्या मुखांतर, खंतरा मुखांतर आनी देवाच्या उतरा मुखांतर. त्या सोम्याक तुमचो कन्न घेया. आनी जेन्ना जेजू तुमच्या घरा येतालो कितें जाता म्हणलें तुमकां आज तुमच्या दोळ्यांक देव नव्यान उजवाड दितलो. दिपावळी संवसारांत असलेल्यांक वाती पेटोवन या दिवे पेटोवन तुमकां जातली दिपावळी. हांवच संवसाराचो उजवाड म्हणलो जेजू तुमचे ते आयिल्ल्या घडयेंत हांव. एका दिसाक न्ही, एका घडयेक न्ही, एका हप्त्याक न्ही, एका म्हयन्याक न्ही, ह्या वर्साक मात्र न्ही, निमानो श्वास पर्यंत तो उजवाड तुमचे सवे आसतलो. आसा जंय आसूंक जाय. देखून येदोळ पर्यंत तो स्विकार करूंक ना तर जेजू लागच्या बक्षाने मागया. येदोळ पर्यंत आमी जोडून हेरांक दिवं ना तर एकामेका लागच्या बक्षाने मागया आनी म्हणया हांव पातखी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. म्हण हांव चिंतून तो नात सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत सदांच हांव कुवात मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हणून प्रार्थना. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बक्षून आमकां सर्वांक ससणच्या जिविताक पावो. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. महिमा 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 देवाकूच सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी. सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्वपदवेदार देवा बापा, आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता. तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोम्या जेजू
एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, आमेन, आमेन. प्रार्थूया. म्हज्या जेजू, म्हज्या साहेब आनी म्हज्या देवा, सदांकाल तूं म्हजे सवे आसाय म्हणल्यार सता हांव आज मानून घेता मात्र न्ही. म्हजे खातीर रगत वारण कुर्सार मरून सर म्हज्या पातकांच्या बॉक्सांनी तुवें म्हाका जोन दिलाय आसता. सगळ्या काळजान मना सक्तन आत्म्यान तुजो कार्य निजा देवाचो एकल्याचो मात्र मोग करूंक तूं म्हाका शिकय. आनी त्या वरवीं कितें तुवें बसलां तें आपणावन म्हज्या भावा भयणी आसा तें वांटून घेवचें बरें मौन उदारपण तूं म्हाका लाभय. हे मागणी हांव करता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. पहिले वासाब जाणवाच्या पत्रांतले अध्याय 11 ओळ 22 तावन अध्याय 12 ओळ 2 पर्यंत. करेंस तगडाच्या ताटाचेर आसल्या धुळीच्या कणा परी वा सकाळी धरणीर पडता देवाच्या थेंब्या परी सगळो संवसार तुजे मुखार आसा. तरी पूण सकाळची तूं काकोळट करताय, कित्याक तूं सगळें करूंक शकताय. मनशांनी आपल्या जिणे बदलच्या खातीर तूं तांच्या पातकांचेर दिश्ट घालिनाय, कित्याक आसा त्या सगळ्या वस्तूंचो तूं मोग करताय. आनी तुवें केलाय ते खंयचेच वस्तूचो तुका कांटाळो दिसना, कित्याक खंयच्याय वस्तूचो तुवें द्वेश केल्लो जाल्यार तूं ती वस्त रचतो नाय. एक वस्त रचूंक तुका खुशी नातली जाल्यार ती कशी आस्विस्ताक उरत. आस्विस्ताक येवंक तुवें तिका आपोवंक नातली जाल्यार तिका कशी सांबाळून तूं धरी येता. तूं सरस्परा सगळ्यो वस्तू राखताय, कित्याक त्यो तुज्यो आनी सगळ्या प्राण्यांचो मोग करताय. कित्याक तुजो अविनाशी आत्मो सगळ्यांत आसा. देखून सरस्परा तूं सुकलेल्यांक हळू हळू सुदरायताय आनी तांणी आपलें खोटेपण सांडून तुजेर विश्वास दवरचे खातीर तांच्या पातकाचो तांकां उगडास करून तूं तांकां बरी बोध दिताय. देवाचें उतार हें. देवाचे उडोवकार. तुजो मोग करता, तुज्या मोगान हांव जियेता. सोनिया तुजो मोग करता, तुज्या मोगान हांव जियेता. कांतेपोणी भक्तीपोणी तुज्या सेवेन हांव रावता. कांतेपोणी भक्तीपोणी तुज्या सेवेन हांव रावता. आसरो म्हजो आधार म्हजो तुमचो म्हजो भरवसो. आसरो म्हजो आधार म्हजो तुमचो म्हजो भरवसो. विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वास्रो. विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वास्रो. पावलान तेस्सलोनिकांक बरयल्लें दुसरें पत्र अध्याय 1 ओळ 11 आनी 12, अध्याय 2 1 आनी 2. ह्याच उद्देशान तुमचे पासत आमी सदांच मागता. आमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्याक तो तुमकां योग करूंक, बरी जिणी जियोंक तुमकां भोगता ती लालेवणी आपले पदवेन तो सिद्ध करूंक आनी तुमच्या भावार्थांतावन उपजाता तो सगळो वावर तो संपूर्ण करूंक. हेच आमचे मागणे. अशी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमचे तावन महिमा तशी तुमकांय ताचे तावन महिमा लाभतली. आमच्या देवा आनी सुम्या जेजू क्रिस्ताचे दयेन हें सगळें घडोवन येवं. भावा भयणीनो, आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या संबंदी आनी आमी ताचे बवरी जोमजोवचे संबंदी आमकां तुमचे लागीं उलोवंक आसा. ह्या विशयांत आमची मनावी सुम्याचो दीस येदोळूच पावला म्हणून कोणेय एकल्यान प्रवाद केला.
वा पावलान तशें सांगलां वा बरयलां म्हणून कोणीय तुमकां सांगतीत जाल्यार तुमी एकाच बरा मनान गडबडचें न्हय वा आकांत दर्शोय न्ही. देवाचें उतारी. देवाचे ओडोपकार. Hallelujah, सर्वेस्परा जय जय जय. Hallelujah, सर्वेस्परा जय जय जय. Hallelujah, सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. तुझ्या सर्वात्म्या भक्तीनी आयता. तुझी सनियमा उर्बेगांव पाळटा. तुझे सर उपदेश हांव ते पाकेता. सुम्याता सोमो करता. Hallelujah, सर्वेस्परा जय जय जय. Hallelujah, सर्वेस्परा जय जय जय. Hallelujah, सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सालुखा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 19 वळ 1 ते 10. लुकाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 19 वळ 1 ते 10. Luke's Gospel, chapter 19, verses 1 to 10. जेजू आणि जक्खेव. तो एरिकोंत भितर सरन शहरांतल्यान चलोन वेतलो. थंय जक्खेव नांवाचो एकलो सुंकाकारांचो मुखेली आनी दुडवाद एक मनीस आसलो. जेजू कोण म्हणून पळोवंक तो बारीस आशेतालो. पूण तो मोठवो जाल्ल्यान लोकांचे खेटींत ताचे बरमीं तें जालें ना. देखून ताका पळोवचे खातीर तो जम्या मुखार धांवून वचून एका रुमडीच्या रुखार चडलो. कित्याक जेजू तेनेच्यान वेसो आसलो. त्या जाग्यार येवन पावतस जेजून आपली दिश्ट वयर लायली आनी ताका पळोवन म्हळें, जकेवा वेग्गी सकला देव. आज म्हाका तुमगेर येवन रावा जाय. जकेवा वेग्गी सकला देव. आज म्हाका तुमगेर येवन रावा जाय. जक्केव सरारा देवान आयलो आनी व्हड संतोशान ताणें जेजूक स्वागत केलो. हें पळोवन तो पातकी मनशाचो सोयरो जावन गेला म्हणून लोक घुणघुणोवंक लागलो. पूण जक्केव सगळां हुजीर उबो रावन म्हणालो, पळय सुमिया, म्हज्या आस्तींतलो अर्द वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटता. आनी कोणाक कांय हांवें लुकसाण केलां जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव फाटीं दितां. पळय सुमिया, म्हज्या आस्तींतलो अर्द वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटता. आनी कोणाक कांय हांवें लुकसाण केलां जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव फाटीं दितां. जेजून ताका म्हळें, जेजून ताका म्हळें, आयच्या दिसा ह्या घराक बादशावी आयल्या. कित्याक वय अब्राहामाचो पूत निजाकी मनशा पुतो सांडून गेल्लें सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हणून आयला. मनशा पुतो सांडून गेल्लें सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हणून आयला. देवाचें उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, ह्या हप्त्यांत ब्रेस्तरा दीस सकाळीं हांव आनी म्हज्या सांगाता भाव जिल्सान आमी सुमार 7 घरांक भेट दिवन मागण्याक म्हणून गेल्ले. आनी पयलीं हांवें भेट केल्ली सकाळीं 7 वरार 87 वर्सांच्या
आमच्या शिरवांच्या जेम्स फार्म म्हणल्यार त्या घरांत आशिल्ल्या आमच्या भयणीक भेट दिली आनी घरा मागणें करून आमी आयल्या. आनी तिच्यो 4 जण धुवो, दोगां ऑस्ट्रेलियांत आसात, एक बेंगलोर आसा आनी एकले बॉम्बे आसा. पूत एकलोच आसलो, तो सरला अंतरला 81 इसवेंत 1981. आणि ही आमची 87 वर्सां 87 इयर्स ओल्डची ती आवय, या बहीण, या माय कळा नासतना सकाळी 11:30 आणि सांजे 7:30 जिविताची झर फाटल्या जायत्या वर्सां जावन आयकोन आसा. आणि तिच्या दुवेन बेंगलोरतान म्हाका फोन करून सांगले, फादर म्हज्या मायक तुमी कितें केलां? भिवकुरी ती आसली, एकली रावंक ती भियेताली. आज ती म्हणटा तुमची म्हाका गरज ना गो, म्हाका म्हजो जेजू आसा गो, तुमी ऑस्ट्रेलियांत रावा आनी खंय रावा, म्हाका कांय उणें ना गो म्हणटा. म्हज्या आवयक तुमी कितें केलां? सांगलें हांवें कितें कांय करूंक ना, केलां तर ताणें केलां. तशें म्हणटाना ब्रेस्तार सकाळी येवन तिचे कडेन बसून उलोवन मागणें करून आमी गेटीक तावन भायर सरायचे जाल्यार दुवेक फोन केला खंय. वय गो फादर जेरी आयलो गो, म्हाका मेळोंक पळोवंक फादर जेरी आयलो गो. या दुवेन ऑस्ट्रेलियांतल्या भयणीक फोन करतना, वय गो शाम्मी, मायक पाप साहेब आयिल्ल्या बरी जालें खंय गो, मायक घरा पाप साहेब आयिल्ल्या बरी जालें खंय गो म्हणटाना, पाप साहेब आयल्यार तिका कांय संतोश जायना, फादर जेरी आयलो देखून तुका संतोश जालो म्हणालें खंय. कोणी आयलो म्हणटाना आमकां संतोश न्ही गी. फादर जेरी तांगेर आयलो या तिका मेळोंक आयलो म्हणटाना संतोष न्ही गी, दादोस काय न्ही गी. 4-5 महिन्या पयलें या भावा भयणीन म्हाका एक फोन करून विचारलें, फादर आमची आवय उतार पर्यंत आसा, पूण तुमचें कळा नासतना ती उतार आयकोन आसा, सकाळीं आयकता सांजेर आयकता. 90 आनी 7 वर्सां प्राय तिची, 97. ती म्हणटा फादर जेरीक घरा पयलें येत की तो म्हणून विचारता, फादर तुमकां आपोवंक आमकां दाक्षेन, पूण तिणें अशें सांगलां फादर खंडीत येता म्हळें हांवें. त्या मायक तिका पळोवंक मेळोंक खंडीत येता म्हळें आनी हांवें तांकां सांगलें या फाल्यां दिसा येता म्हणून गेलो. त्या आवयच्या तोंडाचेर परजळ तुमी पळयची, तिची आशा देवाचे उतर दिवचे, या देवाच्या सेवकाक मेळा जे पळय जे म्हणली ती आशा तिरसाली. आनी भारी एक बरो आसो दिलो. म्हाका मेळटाना तिका कितें जालें, म्हाका पळोवन तिका कितें जालें, संतोश जालो. तुमकां 12 जाणांक थोड्यांक म्हाका पळयतना संतोष, हेरांक थोड्यांक पळयतना भविश्यात तुमकां भिरांत. कालच्या मागण्याक हे बहीण अंजली आयिल्लें, ताजे सांगता आज ताजे आनीकले बहीण धाकटे बहीण अनिशा दोगांय येयल्यात आज परत्यान. काल ह्या बहिणीन जेजूक अर्गां दिली. कितें म्हणून जाणान गी, जेजू म्हाका मोबायलाची आशा ना, म्हाका लॅपटॉपाची आशा ना, म्हाका खंयच्याय टीव्हीची आशा ना, पूण म्हाका तुजें कन्न घेतलाय न्ही गे, म्हाका तुजें कन्न घेतलाय न्ही गी. तिस दादोस काय म्हाका जेजू, त्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता म्हणालें. हांगा आसल्या जायत्यांक आतां पिलकाट्यांक मोबायलां जाय, लॅपटॉपां जाय, आनी कालें टॅबां जाय, आनी सगळें जाय. हे नर्सिंग 4 वर्सां नर्सिंग जाल्लें भुरगें म्हणटा म्हाका लॅपटॉपांत हांव पयस दवरलाय, मोबायलांत हांव पयस दवरलाय, म्हाका तुवें तुजें तें लागीं केलाय, देखून हांव तुका अर्गां दिता म्हणालें. आज कोणाक जर तर हांगा आसल्या हर एकल्याक मोबायलाची आशा, ह्या नव्या फॅशनाची आशा, नवे वाणू घालची आशा, ह्या नवे भांगर घालची आशा, ह्या नवे आनी कितें हाण घेजे म्हणली आशा, नवे खायजे म्हणली आशा, आनी कोणाक कोण कितें पियेजे म्हणली आशा, आनी कोणाक नेश्ट म्हणली आशा. हाजो अर्थ तांकां संवसार जाय, देव नाका. आज विसवण एकल्याच्या मुखार आसा, ल्हानांक तशें व्हडांक हर एकल्याच्या मुखारी विसवण आसा. देव गी, देव सारगी म्हणून.
ह्या हप्त्यांत सोमारा दीस म्हाका एकलो भाव मेळूंक आयलो. तो भायल्या गांवांत काली मे आतावन आतां ऑक्टोबर म्हणून आसा काली 5 म्हयने मात्र आसलो. आनी 5 म्हयन्यान कितें घडलां तें म्हजे कडेन तो 2 वरां उलयलो. फादर देवाचो मनीस म्हणटा फादर म्हाका कामाक येलें फादर आनी थंय गेल्ल्या वेळार देवाची उतारच दिता फादर पूण करचीं कामां परस सैतानाची फादर. हांवें सांगलें देवाच्या कामाक देवान विसलेल्या सेवकाक संवसाराचें काम करूंक जायना. माथेवाच्या वांजेलांत आवसवर 6 आनी 26 सांगता म्हण सांगलें तूं कशें पात येताय तूं कशें सत मानताय. वो पयशांच्या पाटल्यांनी पडला दुडवाच्या पाटल्यांनी पडला संवसाराच्या पाटल्यांनी पडला तर वो देवाचो मनियार या सेवाक म्हूण तूं कशें पात येताय. देवाचें उतार सांगता न्ही गी करूंक जायना म्हण सांगता न्ही गी. ऐका माथेवाचो वांजेल आवसवर 6 आनी 26. कोणाकच दोग दनयाची साखरी करूंक साध्य ना. कोणाकच दोगां धनयाची साखरी करूंक साध्यच ना म्हणटा देवाचें उतार. कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो. एकच तूं एकल्याचो द्वेष करतलोय आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो. दुसऱ्याचो मोग करतलोय वा तो पयल्याक लब जातलो. एकच तूं पयल्याक लाभ जातलोय आनी दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. दुसऱ्याची तूं बेपरवा करतलोय. तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना. तुमच्यान देवाची तशेंच दुडवाची साखरी करूंक जायना. ह्या भावाक हांवें देवाचें उतार खाण दिलें. आनी गांवांत आसतना त्याच भावान त्या मनशाक देवाचें उतार दिता म्हणून तांच्या त्या फिरगजींत तांच्या त्या परिसरांत जायते फावटी आपोवन रितीर कर येयल्ली खंय. जेन्ना देव तुजे थंय येता जेन्ना जेजू तुज्या जिवितांत प्रमुख स्थान घेता संवसार तुका पयस सरता. आयच्या वांजेलांत तेंच दाखोवन दिलां आमकां देवाच्या उतरां मारिफात. लुकाच्या शुभ वर्तमानांत आवस्वर 19:1-10. जेन्ना जेजू तुज्या जिवितांत येता संवसार तुका पयस वेता आनी तूं संवसाराक पयस वेताय हें सारकें आज समजून घेया भाव भयणीनो. हें सत आज हांव तुमकां दाखोवन दिता. जेन्ना जेजू तुमच्या जिवितांत प्रवेश जाता संवसाराक आमी फाट करता मात न्ही संवसाराक आमी पयस करता. ऐका तो येरिकोन भितरसन शहरांतल्यान चलोन वेतलो. जेजू येता आमच्या शहराक येता. एरिको शहरा भितर येता म्हूण कळ्ळेंच त्या एरिको शहरांत येवच्या जेजूक मेळोवंक या पळोवंक एकलो आशे येता. कोण ऐका थंय जाकेव नांवाचो एकलो सुंकागाराचो जाकेव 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 आनी कोण तो सुंकागारांचो मुखेली. सुंकागारांचो मुखेली पयशे वसूल करतल्यांचो मुखेली. सूक घेतल्यांचो पयशे जमो करतल्यांचो मुखेली. मुखेली मोतींद्वारा पयशांचें काम लेखपातकाचें काम पयशे जमोवचें आपणाचें काम करचो एकलो जाकेव कितें करता. सुंकागाराचो मुखेली आनी दुडवादीक मनीस आसलो. दुडवादीक मनीस गुरेस्त मनीस दुडू आसलो मनीस पयशे आसलो मनीस आसलो. आनी तो जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो भारीच आशेतालो. इतले पयशे आसोनी म्हाका लोक वळखना इतलो दुडू आसोनी म्हाका लोक वळखना म्हजे येदे व्हडले बिझनेस कोणी म्हाका वळखना. कोण आबा वो जेजू सक्कड वळखतात सक्कड नांव हाडटात सक्कड ताका परगडटात सक्कड ताजे विशयांत उलयतात. कोण आबा वो जेजू म्हणून ताका पळोवंक या मेळोवंक तो अत्रेकतालो. पूण तो मोठो जाल्ल्यान लोकांचे केटींत ताचे वरवीं तें जालें ना. लोक देव हरएकल्या तें कितें ना इल्लें तरी उणेपण घालतात. हें सारकें समजून घेया भाव भयणीनो. मनीस जाल्यार हरएकल्या थंय एक ना एक अवगुण देव खंडीत घालता. त्या अवगुणा मुखांत तुका धरणीक मारूंक आनी हाका तसलो ते अवगुण आसलो. मोटवो कुळ्ळा कुंटा बस्कू ಮೂರ್ತಿ ಚಿಕ್ಕದಾದರೂ ಕೀರ್ತಿ ದೊಡ್ಡದು. ಮೂರ್ತಿ ಚಿಕ್ಕದಾದರೂ तसलो मनीस दुडवादीक मनीस ग्रेस्त मनीस मोठो जाल्यार कितें दुडू मोठो जाल्यार कितें ग्रेस काय पळय आनी हें उणेंपण देवान ताजें थंय घाल्लें देखून
जेजूक मेळच्या खातीर जेजूक पळोवच्या खातीर इल्लो त्याग इल्लो सॅक्रिफायस इल्ले कश्ट काडूंक खंडीत ताका देवान फावो केले. बाजल्ले मेळटा म्हणून चिंती नाकात, मेजारान दवरतात म्हणून चिंती नाकात. 6 जाणांक हांवें आत उक्ते दवरल्या पुरो आपच्यान पडटा म्हणून चिंती नाकात. जायते दाखले तुमकां आयकोंक मेळ्ळ्यात आनी मेळटले. त्या वरवीं कितें जाता, मोठ्या कास्तासो कुंटापासको कुळ्ळा देखून जेजूक लोकांच्या खेटी मध्ये रावल्यार लोकां सांगात रावल्या ताका जेजू दिसना, कित्याक गोवांच्या पांया मध्ये चिटकाला. देखून कितें करता, देखून ताका पळोवचे खातीर बोदवंत कुंटा जाल्यार कितें, कुळ्ळा जाल्यार कितें, मूर्ती चिक्क जाल्यार न्हू, किर्ती दोड्ड जाल्ला बा. देखून ताका पळोवचे खातीर तो जोम्या मुखार धांवता, धांवन वचून एक रुमडीच्या रुखार सडलो. रुखार सडता. न्ही कोणी मार्गान येता जाल्यार कोणी बिल्डिंगा वयर रुखा वयर खंय उबा रार तिळ्ळ पळोवंक जालें, मेल्लें मोड्या व्हरताना पळय जाल्यार वयर वचून पळयतात. तशें वो रुखार सोडटा जेजूक पळोवंक, आनी जेजू थंयसर लागीं पावतना जेजू कितें म्हणटा, सडा नाका बदलाक. ऐका कित्याक जेजू तेणेंच्यान वेसो आसलो. त्या जाग्यार येवन पावतस जेजून आपली दीस वयर लायली. जेजून ताची दिश्ट लायली, जाकेवाचेर लायली. वयर सडलेल्या रुखार रुमडीच्या रुखार बसलेल्या जाकेवा पळोवन जेजू म्हणटा, आनी ताका पळोवन म्हळें, ताका पळोवनूच म्हणटा जाकेवा कत्त म्हणटा, जाकेवा वेगी सकला देव. सकला देव. कित्या सकला देवाचे मुखार ऐका, कित्या सकला देव, आज म्हाका तुमगेर येवन रावा तुमगेर जाय. येवंक हांव खुशी व्हरता. सकला देव आज तुझे ते म्हजे ते आमगेर आमच्या हर एकल्याच्या घरात जेजून येजे ते सकला देव. हांव शिकपी म्हणून वयर बसा नाका, हांव ग्रेस्त म्हणून वयर बसा नाका, म्हाका पदवी आसा हांव गुरकार म्हणून वयर बसा नाका, हांव व्हडलो हुद्देदार म्हणून वयर बसा नाका. सकला देव. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां जायते फावटी सांगलां म्हज्या शिकवणेंत, कोण त्या सरस्परा मुखार दिंबी घालता या साश्टांग पडटा ताजे मुखार तो सरस्पर उबो आसा, आनी तुज्या मुखार उबो रावलेल्या देवा मुखार कोणूच तुजो दुस्मान उबो रावंक शकचो ना म्हण हांवें तुमकां. पूण तूं सकला देव. हा जायत्यांक सकला देवंक नाका, हा जायत्यांक कल्ती जावंक नाकात. ल्हान ल्हान आसतानात बरें करतात, इस्कॉलांत व्यायामा बरें करतात, बरें जाता, हांगा हालेलुया म्हणटा इतलेंच जाता. सरपान जिडें दाखयल्या बरी. हे दिसा हात पांयांक बॉल नातल्या वेळार तुमकां धाकटे दोरयेर बांदतालो त्या दाळाक. आसा नाकात, कित्याक हांव पळयता मातांनी आसलें तरी भक्तेन हात उबारतात. हांगा थोडीं आसात आनी की थांत्यांतली भायर येनातली, पूण तांचो अहंकार तांकां ल्हान जावंक सोडिना. ती प्रायान ल्हान म्हूण ती जाणात, तांच्या हातूं खाले ती ल्हान म्हूण ती जाणात, पूण देव आमकां ल्हान जावंक तांकां नाका. देखून जाकेवाक जेजून म्हळें सकला देव. तूं सकला देवल्यार हांव तुज्या, तूं वयरीत बसल्यार हांव आनी एकल्याच्या घरा येता. देखून आज भावां भयणीनो तुज्या घरा जेजून जे जाल्यार जाकेवाच्या घराक गेलो केदाळा जाकेव सरारा मुखार का जाकेवू सरारा देवून आयलो. गळे केली गी, वेळ काडलो गी, फाल्यां म्हण फाटीं घालें गी, येवन चापत्यान पळोवया म्हणलें गी. आनी कितें नाटपण आसा म्हाका, पांय मोडल्या उपरांत येता म्हणलें गी. सरारा म्हणटा देवाचे उतार. देखून हें गरजेचें. देवलो कित्याक पळोवंक आशिल्ल्या ताका रावोंक, जेजू सांगता रावोंक, जेजूक आपल्या घरांत येवकार मागोवंक फावो केल्यान जेजून. आनी मुखार आमी आयकता
जेजू कितें करता सरार देवण आयलो मात्र न्ही म्हाका जेजू मेळ्ळो संवसार नाका म्हाका जेजू मेळ्ळो आस्त नाका म्हाका जेजू मेळ्ळो ग्रेस्काय नाका म्हाका जेजू मेळ्ळो ह्या भुरग्या अंजलीन म्हणल्या बरी म्हाका मोबायल नाका म्हाका लॅपटॉप नाका म्हाका टीव्ही नाका म्हाका म्हजो जेजू मेळ्ळो आज जेजूक कान उडयतात जेजूच्या जाग्यार घरांत मुखार बागलार भितर रिकतना तो देवसराक दोन बसतात ऑनिडा पयलो स्थान मान उबार कोणाक दवरला थंय टीव्ही ताच्या सकला कालीन दवरला लॅपटॉप ताच्या मुखार कितें दवरलें पुराय मोबायलां चार्जिंगाक आसतेल्यांक लज ना मर्याद ना हें आयकोन आसतेल्यांक लज ना मर्यादी ना आनी तांकां जेजू कोण म्हणलें सती कळीत ना देव सारान आज तुका आनी म्हाका आमकां जेजूतान पयस करूंक जायतें तयार केलां जायतें आमच्या दोळ्या मुखार दवरलां पूण आज जाकेवा बरी सकला देवून जेजूक स्वागत केल्ल्यांक हें भाग फावो जाता कसलें भाग फावो जाता सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो रायसर्गीचो म्हजो इश्ट जालो हें भाग कोणें आपणायलां जोडलां ती भागी म्हजे सवें जेजू आसा म्हूण सांगतली भागी हांव एकसरो न्ही म्हजो जेजू म्हजे सवें आसा म्हणटली भागी हांव कोणाकच खंयच्याच भियेना म्हजो जेजू म्हजे पक्षान आसा म्हणटली भागी ना म्हजो पप्पा आसा म्हजी मम्मा आसा ते आतां पप्पा मम्मी बदलला खंय परच्या त्या कार्यान तो एमसी म्हणटालो ऑल पॉप्स अँड ऑल मॉम्स कम हियर म्हणालो पॉप्स अँड मॉम्स खंय पुरे बदलला देखून भावा भयणीनो जाकेवाच्या घरा जेजू येता म्हूण कळिल्लेंच जाकेवातीन जाल्ली बदलावन पळया हांवें सांगलें तुमकां संवसार ताका नाका ग्रेस्काय ताका नाका दुडू ताका नाका नांव ताका नाका कोणी वळखनातल्यार नाका आयका मुखार कितें करता जाकेव हें पळयवन तो पातकी मनशांचो सैरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणूंक लागलो वय तुमकां तशेंच म्हणटात कोण हे सकट पाद जेरीच्या फाटल्यान आसा तो कोण म्हण हांकां कळिल्लें जाल्यार हे धांवते आसले म्हणून तुमकां भडकयलां तुमच्या मांवान सैतानान वसा ताच्या फाटल्यान वसा नासाय म्हाका कितें पण हांगासर लोक गुणगुणता म्हणून लोक पुसपुसता म्हणून लोक कितें कितें उलयता म्हणून जाके वगैरे रावलो की जाके म्हणजे सांगा सांडलो की या सोडलो की सांगा लोक गुणगुणूंक लागलो कितें म्हणून हें पळयवन तो पातकी मनशांचो सैरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणूंक लागलो पण जाकेव जायना जेजूक आपणावच्या पयलें तो पातकी घातकी अन्नाडी पण जेजूक आपणायल्या उपरांत कितें जाता बदलावान पळया कसली बदलावान जाता पूण जाकेव सकटां उचीर उबो रावन म्हणालो धैर्यान सांगता धैर्यान उबे रावन सांगता बसोन न्ही लिपोन न्ही कोणाक कळीत नासतना सगळ्यां आयकोनच्या पयलीं सांगता कितें सांगता पळय सोमया म्हजे आस्तींतलो अर्द वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटता ताका जायले आस्त बदीक दुडू पिंटायतालो बरें कन जाता तितल्या जाणां कडेन तो लुटतालो पण आतां जेजू आयिल्ल्या उपरांत ताका जेजू जाय पयशे ताका जेजू जाय दुडू ताका जेजू जाय ग्रेस्काय ताका जेजू जाय संवसार पदवी अधिकार पळयांनी आतां आमकां कित्याक येवना ही बदलावन भाव भयणीन आनी कित्याक आमी संवसारा फाटल्यान धांवता आमकां जेजूतान पयस करच्या संगती फाटल्यान कित्याक आमी वता आमकां जेजूतान पयस करच्या ह्या नश्ट्यांनी दुश्ट्यांनी हें कितें म्हणटा तें नश्वर मनशा फाटल्यान कित्याक धांवता
देखून हांवें तुमकां सांगलां फाटल्या 22 वर्सांत हांव म्हजें एकूच काम तुमकां सोम्यात एकवटावचें. देखून वो भाव एंड्रू म्हाका पोर थंय दोआ काटांतून भायर सरतना प्लेनार बसच्या पयलीं म्हाका फोन कर म्हणटा फादर आतां हांव रेडी जालां एअरपोर्टार वचूंक आसा आनी फाल्यां हांव पावता म्हणून. हांवें सांगलें भिये नाका बाबा फाल्यां म्हळ्यार कालच्या दिसा आमी मेळया जेजूच्या पांयान तळ्ळा म्हळें हांवें ताका. मेळया आमी जेजूच्या ती जाजूच काय. आनी कितले विगी येवंक आज शांती येवन म्हणाले म्हाका सांगलाय गी ती येतात गी देलपीन बायांनी तिचो पूत येतात गी आमकां वेळार पावोंक जाता गी वेळ करचो नाका पयलेंच वचून पावया. कोणाक मेळोंक म्हाका मेळोंक येवनात विगी या पयलें या. ही उर्बा जेजूक मेळची. देखून हांवें परच्या सोनवारा सांगलें हांगा येतात कोणायकी येवचो कायदो ना. ह्या जाग्यार हांगा देवाक समर्पीत जाल्ल्या ह्या जाग्यार कोणाक सांग येवचो कायदो ना. कोण येतात तुमी जेजूच्या मोगान येतात. कोण येतात तुमीच खुशी व्हरून येतात. हांगा कोणाकच येजे म्हणली कांय एक गरजी ना ह्या कोणी सांगची गरज ना. पूण कोण येता जेजूच्या पांयान तळा ताका गा संसार नाका. देखून हांवें ओडवलो देवा कारकान दितना जायतो लोक रजा म्हणून गेला पिकनिकाक. आयज जायतो लोक गेला दर्या तडीर. आयज जायतो लोक गेला थंय पिळकुळा. आज जायतो लोक गेला थंय सांजेर पार्टी येतना कितलो लोक खंती बेजारायन आनी दुकान येता पळया तुमी. पूण जेजूच्या पांयां तळा येयल्ली कोणी खंतीन बेजारान वचना संतोशान वेतल्यात तुमी. देवाचो आदार आशिर्वाद करपा जोडून वेतल्यात. तुमकां भोगतलें कोणी ना जाल्यार वडना. म्हजे सवे जेजू आसा हांव भियेना हांव भियेना हांव भियेना. म्हजे सवे जेजू आसा हांव भियेना. पयना रावा परच्या शुक्रारा कालच्या न्ही परच्या शुक्रारा जेजू म्हजो देव म्हणली ती कोवळी तयार केल्ली आमी गोंयांत. संगीत दिलां गोंयच्या भाव भयण्यांनी. गायलां ह्या गायन केलां गोंयच्या भाव भयण्यांनी. ताळे उतरां सकट म्हजी पूण गोंयच्या आनी आमच्या मंगळूरच्या लोकांक जेजूची खरी वळख जावचे खातीर हांवें तुमकां पयलें सांगिल्लें ती थंय तयार करतलो तांच्या शैलीचेर तयार करतलो म्हणून तुमकां सांगिल्लें. ती कितें म्हणटात मास्टर सीडी घेवन आमचो भाव ऑर्लांडो आनी ताच्या सांगाता आमच्या सांगाता सोम्याच्या सेवेंत आसलो भाव सेबी ते येवन आसले तांच्या कारार. कुंदापूर ते कितें नश्ट करून मुखार येता येताना पियूस नगर उतरल्यात मात्र मुखार वेगान वेची ते टावेरा गाडी सडन ताणें रावयलें आनी येवन मारलें फाटल्यान. गाडी पिटो पिटो जाल्या म्हळ्यार एक 5 हप्ते तरी ती गाडी रिपेरिंगाक दवरल्या निसान शोरुमांत. पूण त्या गाडयेंत खेळटली ही सीडीची कॉपी जेजू म्हजो देव. ही सीडी थंय गाडयेर बसल्या गाडयेत हांव ती घालून आयकोनूच आयिल्ली. आनी उपरांत हांव थंय गेलो सर्विसाक थंय गाडी व्हेल्ल्या वेळार ताजी डिक्की उक्ती केली. ह्या भाव ऑर्लांडोच्या गाडयेंत आसात सगळ्यो आमच्योच सीडी 1-2 न्ही 50 25 10 एक ताणें घेतल्यात ताजेच पयशांनी मेळिल्ल्या हर एकल्याक दिवंक. आनी सिंग एंड डान्स म्हणली ती भुरग्यांनी नाचोन केल्ली ती सीडी 50 आसात. तांणी कितले 100 कितें घेतल्यात 50 इंत आसात मेळिल्ल्या ह्या जाकांक ह्या धार्मीक भाव भयणींक दिवंक आनी तांचे दोळे उक्ते करूंक. हो भाव करनत आसा. कार पिटो जाला दोनीय कुशींनी रेडिएटर बस्ट जाला पूण जेजून तांकां दोगांयक राखलां. देवाचे उतार सांगता तो आपल्या दुतांक धाडटलो तुमचे पांय पात्राक आदाळ नशें ते तुमकां उखलून धरतले म्हणटा देवाचे उतार. कीर्तन 91 आनी वळ 11 साम 91 and verse 11. जेजूक तुमी मुखार दवरला तर देखून जेजू तुमचे सवे आसा म्हणलें हें सत मानून घेयात. कितें जाता ते दळा तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. आनी फातराक तुजो पाय आदळना जावच्याक तुजो पाय आदळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. तुका सांबाळून धरतले. साबार पटी आमी मागोवन आयल्या आमची गाडी कितें पिटो जाली गाडी सांबाळता म्हूण जेजून सांगूना.
तुझं जागो तुझे घर सांभाळता म्हणून जेजून सांगू ना, तू का सांभाळता म्हणून सांगला. आज 6 जण म्हणजे घर गेले, माझी गाडी गेली वसवली आणि एक घेवेत, तू गेल्यार 6 जणांक देवाच्या उतरांची गुण ऐकळीत ना. यावरून सुकंदा घेता आमचा भाऊ नेविल, आमचा भाव पिटर सोपूत, ताजी गाडी ते एज हॉस्पिटला मुखार रावली, फाटल्यान आयल्या त्या ट्रकान मारल्या परसाक 2-3 पटी गोवन हातलो मुखारी चट्टी फाटल्यानी गुजरी जाली. भितर बसलो तो बेल्ट घाल, एकच एक ल्हानसो मार जावंक जेजून सोडूंक ना. आमचे बाई वडील आणि भाऊ ऑलविन घरा मागण्या करून ती भायर सरली, हांगा उक्तावान एक ह्या पेंतकोस्ताच्या कंच्या परबेक आम्ही मागण्या करून भायर सरल्या फादर जाल्यार खंय लागीं पावतना एस्कोडी पावतना टायर पंक्चर जावन उसाळली, पडली, गाडी डॅमेज जाली, पण तांकां देवान कांयच जावंक सोडूंक ना. आम्ही जायते पटी सांगला एक भांगाराची चेन गेल्यार हें गेले, आमी गेले विमानार तर विमान पडोन क्रॅश जावन उलपातना भांगार गेले, सुटकेस गेली, आमी आडुल्ले खाले, सॉसेज गेले म्हण कोणी म्हणना, देवान म्हाका राखले म्हणटात. वय मग तरी सोर आयले तुजी भांगाराची चेन व्हरून गेले, जायते कडेन तांची गोमटी कातरून ताका जिशी मारून व्हरतात. तुका देवान बचाव केल्याक तूं देवाक अर्घ दिताय की बदलाक दुरसाताय. इवन आज जेजू घट्ट धरल्यार संवसाराक तुवें पयस करूंक आसा. हो संवसार आनी सर वस्तू नासतले म्हणून आत्ताच आमच्या भावा एंड्रून सांगलें. जुवांचें 2 पत्र, जुवांचें 1 पत्र आवस्वत 2:15-17. 1 John chapter 2:15-17. ह्या संसाराक देखूनच क्रिस्ताचो मोग तुमकां आसा जाल्यार भाव भयणी संवसाराच्या मोगार पडा नाकात. जेजूचो खरो मोग आसा जाल्यार आका थाका हांकां तांकां पळोवन ताजे कडेन हें आसा लॅपटॉप आसा, म्हाकाय जाय लॅपटॉप, नाका. ते संवसाराक आनी देवसाराक समर्पीत जाला. तुकाय जाय की देवसाराक आनी संवसाराक समर्पीत जावं. देखून देवाचे उतर सांगता हो संवसार अंतरतलो. ऐका, ह्या संसाराक आणि तांतू आसल्या वस्तूंक तुम्ही बुला ह्या नाकात. संवसाराक तुम्ही बोला नाकात, संवसाराच्या खंयच्याच वस्तूंक बोला नाकात. जो कोण संसाराचो मोग करता देवाचे उतार जागृत दिता आनी म्हणटा कोण संवसाराचो मोग करता ताचे ते बापाचो मोग ना. आज कित्याक जायत्या जाणांक हांगा येवंक फावो जावंक ना, ती संवसाराक लाभ जाल्यात. आज कित्याक तुमकां फावो जाला, रोजा म्हणल्यार तक्षण तुमी जेजूच्या पांयां धांवन आयल्यात. पळया न्ही तुम्ही आज कित्याक तुमकां 17 दिवची कितें तुमी जोडला होगडाय नाकात म्हणून. हे धाकले जावन दी, कंतारां जावन दी, देवाचे उतार जावन दी, तुम्ही कितें जोडलां ते जोडून आपल्या होगडाय नाकात. जेजूची इश्टगात होगडाय नाकात. जेजू तुम्ही जोडलेलो संबंध होगडाय नाकात. जेजून तुमकां दिल्लो तो उसवाड होगडाय नाकात. वडील बाबा आंड्रून सांगले न्ही की सांग पावल सांगता म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. म्हजें घर हांवें सांबाळूंक ना जाल्यार वडणी, म्हजें शिकाप हांवें सांबाळूंक ना जाल्यार वडणी, म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला म्हणलें गरजेचें. देखून संसारांत आसतले सगळे, संवसारांत आसलें सगळें म्हणजे रक्तमासाच्यो वंदवण्यो, ऐका नेंगी केदाळ मसाऱ्यो वंदवण्यो, रक्तमासाच्यो वंदवण्यो, वडण्यो, आशा, दोळ्यांची पुसलावणी, दोळ्यांची पुसलावणी तांकां आसा. हांवें जायते फावटी सांगलां न्ही हो हळ ताच्या पुताक ताणें बायक घेवन दिलां. हांवें तुमकां जागृत दिवची, आतां परत आलतारीतान हांव सांगता. तुम्ही तुमच्या भुरग्यांक जाय जाल्यार कान घेवन दितात, बायक दी दितात, प्रायज जावन आसतना बायक दितात. एक दीस बायक आसतालें तुजो पूत आसचो ना. कितले धाकले जाय, एकलोच पूत तो, ताचें नांव काडूंक नाका म्हाका. आमच्या मंगळुरांत तो नांव हार्दीक, ताचो एकलोच पूत. हेरां ताच्या इश्टा सांगता हांगास चड पयस न्ही, हांगास मुल्कीत बिचा गेल्ले चक्कट बरें करून माझा मान 72 बोतली बियर खाली करून बायकार पाटी येताना बायक ॲक्सिडेंट जावन मेलो. बायक उरलां, पुताक पुरलां. कित्याक हांव तुमकां दाखले दिता. बायक उरलां अजून आसा दोळ्या मुखार ताच्या आवयच्या आनी बापायच्या, पूण पुताक
वन पुरला संसार अंतरतलो संसारच्यो वंदवण्यो अंतरतल्यो पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळता. देखीन वडोल भाव अँड्रूने सांगले देव बिरान म्हणा खालें देवाची खुशी स्वीकार करची मनशांची न्ही. देव कितें खुशी व्हरता तें करचें. हो तो ही कोण खुशी व्हरतात न्ही. देखीन म्हजे कडेन कोणी कावन्सिलींग आयल्यार म्हजी खुशी हांव कोणाक सांगना. हांव कितें खुशी व्हरता म्हूण सांगना. तो कितें खुशी व्हरता म्हणल्यार तुमकां दाखोवन दिता. कोण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळता. सदां काळ बाळता म्हणे ताजें सगळें देव सांबाळटा. देवाची खुशी करता तुजें घरदारी तो सांबाळता तुजें जिवीत तो सांबाळता तुजे सगळी योजना तो सांबाळटा. वडोल बरें कितली उतरां खाण दिल्यात बाबा अँड्रून. देखून जो जाकेवाक संवसार नाका आस्ती सो अर्द वांटो दुबळ्यांक दिता आनी कोणाक हांवें लुकसाण केलां तर 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटीं दिता. पाटीं दिता. म्हाका कोणाय कडेन राग या मोसोर या हगे या परीकपण या कोणाक हांवें तांचे बाकी दवरला म्हण तांणी म्हजे कडेन राग दवरचो नाका. तांणी म्हजे कडेन म्हजी शीन या म्हज्या विशयांत वायट उलोवचें. देखून कोणाक तो लागीं सरला कोणाचो जालो तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू म्हज्या काळजान हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला. देखून हांवें तुमकां हर एकल्याक शिकयलां ल्हानशें मागणें जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो. जेजू हांव तुजी आनी तूं म्हजो तितलेंच. देखून ते कांतार हांवें घडलां म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो दोनी जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो दोनी. मोग दिल्लो जेव दिल्लो सदांच म्हजो पोस केल्लो मोग दिल्लो जेव दिल्लो सदांच म्हजो पोस केल्लो एकलोच म्हजो सोमी एकलोच म्हजो. वडोल भावा अँड्रून सांगताना जेजून केली अजापा विद्मिता आश्चर्या महान कार्य कितली ताणें पटपट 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 पटकन आमच्या दोळ्या मुखार हाडली जाल्यार आमचे दोळे उक्ते जायनात. ह्या सैतानान त्या सांतांक थंय बसोवन सैतानान केल्ली एक आमकां उडासाक येता. जेजून केल्ली महत् कार्य आमच्या दोळ्या मुखार वचून आमकां कोणाक उडासाक येनात. सैतानान त्या सांतांच्या नांवान ह्या सांतिनेच्या नांवान आनी कोणाच्या देवाचो सेवा कसर करता म्हणल्याच्या नांवान केल्लें आमकां दोळ्यांक दिसता. देखून ते 7 जाणां जाल्ल्या उपरांत वडोल हांवें गायलें तें सोम्याचें नांव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नांवाक महिमा देवून स्तुती ताची. पुराय आसा तें अजापां विद्मिता आश्चर्या महत् कार्य त्या कांतारांत. देखून हो भावार्थ जेजू ते देखीन फादर जेरी तुमच्या घरा आयलो संतोष पावना नाकात तो संतोष 6 दीस उरचो ना. देखून त्या मायकान सांगलें हांव तुमगेर आयलो हांव आयलो आनी गेलो पूण तुजे सोय सदां काळ आसा. कोण तो जेजू तोच तुज्या जल्मांत आनी मरणा पर्यंत तो आसा. देखून म्हजी घरी कांतरांत जिनियेच्या पयणार हांव कश्टांत पडताना हर एका कामांनी सलवणी येताना
निराश जाऊन दैर सांडून हांव जियेतना तुझे भागर सोमिया कोणूच म्हाका ना तुझे भागर सोमिया कोणूच देखून हांवें नव्या बुकाक नांव दिलां स्वता उसारचीं गितां स्वता उसारचीं गितां देखून काल हांवें सांगलें ह्या भावां भयणींची मागणी आयकल्या उपरांत म्हजे ते आनी एक उर्बा उब जाल्या जेजू म्हजो देव म्हणले आतां तयार करनात तुमकां आज उक्तावणी घाल्या आनी जेजूच्या पांयां ताळां म्हणली ती तयार जाल्या क्रिस्मसा पयल्यान ती तुमच्या हाताक मेळटली पूण तुमची उर्बा आनी तुमची ती भक्त जेजू ते आसलो तो मोग पळयतना आनी काल भावा एंड्रून दावीद विशांत ती शिकोवन दिल्या उपरांत म्हज्या काळजांत एक खतखती आशा उब जाल्या एकच आशा एकच ती आशा एकच वाट तुवें आयकला न्ही गे आनी बेगीनच देव म्हाका फाव करतलो कसली ती आशा खतखती आशा काळजाच्या गुंड्यातून आशिल्ली ती आशा एकच ती आशा कितें ती किर्तन 20:7 ओळ 4 Psalm 27:4 कीर्तन 20:7 ओळ 4 सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता म्हणटा दावीद राय कितें तें तेंच हांव अत्रेकता तेंच हांव हरी एक घडी म्हणल्यार बरी सकाळीं दनपारां सांजेर हांव अत्रेकता सगळ्या म्हज्या जिवितांत सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक हांव आशेतां देखून ही आशा म्हाका कंतारा रुपार तयार करूंक आसा केदळा ती आशा तुमच्या मुखार येवन तुमकां कसली ती आशा बा कसली ती उर्बा बा कितें आबा ती अत्रेक कितें ते काळजाच्या गुण्यातून उपजोवचे अत्रेक तुमकां बेगीन कळटलें भिये नाकात देखून भाव भयणीनो जेजूक मेळ्ळ्या उपरांत भेटलेल्या उपरांत जाकेव जेजू समें एकवटता संस्था समें एकवटना ताच्या बिझनेस पार्टनरा समें एकवटना ताच्या जुदे कुळ्यां समें एकवटना हेर सुकाकारां समें तो एकवटना सुकाकारां सो मुखेली जाता क्रिस्तासो हें सारकें समजून घेया हांवें परच्या आयतारा तेणें सांगलें त्या भुरग्याच्या पयल्या कुमगार तुमी सगळे हांगा क्रिस्तांव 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 पूण आज ह्या भुरग्या मुखांतर जेजू आमकां सांगता क्रिस्तांव जाल्यार पावना आमी क्रिस्ताचीं जायचीं कालच्या त्या पयल्या वचपान सांगलें तुमी आतां अन्य जातीची अन्य कुळयेची अन्य धर्माची क्रिस्ताक तुमी स्विकार केल्ल्या उपरांत तुमी क्रिस्ताची ना कुळी ना जातकात ना धर्म देखून क्रिस्ताच्या भक्तां समेत तुमी सहनागारीक क्रिस्ताक वळखल्या भावां भयणी समेत तुमी परच्या सोनवार हो भाव हांगासर पयले पिटे आयलो आज येवंक ना तो पोर आयिल्लो ताजे ते एक जण भाव पाद्री म्हज्या सांगता आसले आनी ताज्या भयणी सोबती आमच्या संस्थांत आसलो तशें सुमार 12 वर्सां तांच्या कुटुंबाचो सांदो जाल्लो देखून हो सकाळीं आयिल्ल्या परत हांगा भितर येवन दुसऱ्यांक सांगता फादर जेरी आमच्या कुटुंबाचो आमचे कुटुंब म्हळ्यार 4 वर्सां जावन आमच्या कुटुंबांतली सर कामां कार्य ताणें सुदारशिल्ल्यान आमकां सगळ्यांक तो आमच्या कुटुंबाचो म्हणालो हांवें ताका तेदाळ सांगलें वय तेदाळ हांव तुज्या कुटुंबाचो आसलो तुका सांजे भितर कळटलें तूं कोणाचो जाय म्हणून ते सांगून हांवें हांगा रितीर दिवन घरा पावाचें जाल्यार ताजे लंब मेसेज आसा म्हाका कहली मेसेज आज आम सोम्याच्या कुटुंबाचो सांदो जालो ताणें बरयलां टुडे आय बिकेम द मेंबर ऑफ गॉड्स फॅमिली एकाच दिसा भितर सकाळीं ताजे अत्रेक कितें फादर जेरी आमच्या कुटुंबाचो सांजेर कितें जालें तें कुटाम टाम टाम हें कुटाम एवरी टायम लॉंग टायम संवसारी कुटाम टाम टाम हें कुटाम लॉंग टायम एनी टायम फाटीं गेलो गी जेजूक स्विकार केल्या उपरांत जाके फाटीं गेलो गी
सुंक वसूल करून गेलो गी, बिझनेस करून गेलो गी, पयशांची आशा काडून गेलो गी, ह्या सुंकाकारांचो सांगा सोदून गेलो गी, कितें जाता? जेजू म्हणटा जेतना तूं संवसाराक फाट करताय, जेतना तूं देवसाराक तुजे जावन पयस करताय, या घराक बादशावी आयल्या. ऐका, जेजून ताका म्हळें, आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या, कित्याक होई अब्रामाचो पूत. अब्रामाचो पूत जुदेव कुळयेचो सांदो न्ही, बावार्थाचो बापोय अब्रामाचो पूत म्हणटा जेजू जाकेवाक. देखून तुमच्या मंद बुद्धी येतावन त्या तुमच्या काळे संवसारी चिंतनांतून भायर या भाव महिनो. हांवें तुमकां जायते फावटी सांगलां, आमी जायचे अब्रामाच्या संततीचे, आमी जायचे इसाकाच्या संततीचे, आमी जायचे जाकोबाच्या संततीचे, आमी जायचे दाविदाच्या संततीचे, न्ही खंयच्या धर्माचे सांदे. हांवें तुमकां देवाचो उतार काढून सांगला, माथेवाच्या वांजेलांत वचवर 1 आणि वळ 1, जेजूची वंशावळ ही. देवाचो उतार सांगता, ऐका, जेजूची वंशावळ ही. जेजू मरियेचो पूत म्हूण सांगनात, जेजू जुजेचो पूत म्हूण सांगनात, या ताच्या पणजाचो या आनी आजाचो नांव काडून सांगनात. बदलाक देवाचो उतार कितें सांगता? जेजू कोण? ऐका, जेजू क्रिस्ताची वंशावळ ही. जेजू क्रिस्ताची वंशावळ ही. तो पूत दाविदाचो. वैगी वैगी जेजू पूत दाविदाचो गी. येदो आयकोना तुमी? तुमच्या पाद्रींक माद्रींक वडिलांक कसो इसारा. हाचो अर्थ कितें इसारा? जेजू पूत दाविदाचो म्हूण देवाचे उतार सांगता, हाचो अर्थ कितें इसारा? दावीद कोणाचो पूत? काल बाबा एंड्रून बरी शिकवण दिल्या. दावीद कोणाक विश्वासी रावलो? दावीद कोणाक प्रामाणीक रावलो? दावीद कोणाचो जावन रावलो? सर्वेस्परचो अभिषिक्त जावन रावलो. ना खंयच्या धर्मांत, ना खंयच्या कुळयेंत, ना खंयच्या जनांगांत, ना खंयच्या संस्थांत. देखून हांगा कितें सांगलां? जेजू पूत. जेजू क्रिस्ताची वंशावळ ही. वंशावळ ही. तो पूत दाविदाचो. म्हळ्यार अर्थ, दावीद ज्या भाशेन सोम्याक विश्वास रावलो त्या भाशेन तुका आनी म्हाका आमकां सोम्याक विश्वास रावंक आपयला. न्ही धर्माक, न्ही जातीक, न्ही कुळयेक, न्ही भाशेक, न्ही तुज्या खानदानाक या कुटुंबाक. त्यात्ता वचून 20वी वळ कितें म्हणटा? माथेवाच्या वांजेलांत वचवर 1 आणि वळ 20वी. जाकारी की सॉरी जुजे कितें म्हणटा, कोण बडवो येवन जुजे कोण? पूत दाविदाचो म्हणटा. ऐका, पूण ताणें अशी आलोचना केली तितलीच ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो, जुजे दाविदाच्या पुता, जुजे दाविदाच्या पुता, जुजे दाविदाच्या पुता, जुजे दाविदाच्या पुता. केदाळे तुम्ही देवाच्या उतार नियाळ केलाय. जुजे दाविदाचो पुते. आज एंड्रू सिप्रिसिकेरीचो पूत म्हळ्यार म्हज्या बापायचें नांव ताज्या बापायक दिल्यार तुमी वळगेर रावता ते? ह्या तुज्या बापायचें नांव फादर जेरी, ताज्या बापायचें नांव ताजो पूत म्हळ्यार तुमी वळगेर रावता ते? अर्थ कितें? जेजू दाविदाचो पूत, जुजे दाविदाचो पूत, म्हळ्यार अर्थ कितें? दाविदाच्या पुता मुजीबीर मोत पाव, जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांत पाव. दाविदाच्या पुता मुजीबीर मोत पाव, जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांत पाव. पिडा काड म्हजी पिडा काड, गूण कर म्हाका गूण कर. कोणाक उलो मारी जाय? मागीर आराधना वेळार तुमकां हांव उलो मारूंक शिकयता, भियेनाकात. धर्मांतान भायर या, जातींतान भायर या. तुमच्या काही हांव ह्या कास्ताचो त्या कास्ताचो ह्या देशांत भायर या. देखूनच अब्रामाक देवान भायर काडलो. बापायतावन आवयतावन आपल्या कुटुंबांतान भायर काडलो. आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथा वचो 12 वळी 1-3. भायर सर म्हणालो, ना जाल्यार तुका जेजूचो जावंक सादच ना. आज हांव भायर सरलां देखून हांव जेजूचो जालां. तुम्ही भितर उरल्या देखून तुम्ही बंदेंत आसात. देखून हांव आदल्या म्हयन्यात गोंयांत गेल्ल्या वेळार थंय रितीर जाल्ल्या उपरांत पयलें एकलो पाद्री आसलो थंय, आतां भायर आयला खंय, तो म्हाका विचारता, तूं भायर आसाय की भितर आसाय? बसल्या आमी हॉलांत, म्हज्या कुशीन बसून तो म्हाका म्हणटा, आर यू इनसायड ऑर आउटसायड?
तूं भायर आसा की भितर आसा म्हळ्यार हांवें विचारलें नो आर यू इनसायड द कॅथलीक चर्च ऑर आउटसायड द कॅथलीक चर्च म्हाका विचारता तूं कातोलीक भितर आय की भायर आय हांव भायर येना भितर येना हांव जेजू थंय आसा म्हळें हांवें अब्राम भितर आलो की भायर आलो दावीद भितर आलो की भायर आलो जुझेफ भितर आलो की भायर आलो मोरी भितर आली की भायर आली ना ते जापी तुमच्याकडे नात न्ही जापी देवाचे उतार सांगता कितें सांगता भायर सर आवयच्या बापायच्या खानदानाच्या कुळी म्हणटाय जात म्हणटाय भास म्हणटाय धर्म म्हणटाय संस्था म्हणटाय जनांग म्हणटाय भायर सर ऐका सर्वेस्परान आब्रामाक म्हळे सरस्परान अब्रामाक म्हळें तुझ्या देशांतलो भायर सर तुझ्या दाईच्या गोत्रा मदलो दायजांत हांव भायर सर गोत्रांत हांव भायर सर आणि तुझ्या बापायच्या घरांतलो तुझ्या भायर बापायच्या घरांतले भायर सर आणि हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच आज कितले जाण बापायच्या आस्ती खातीर झगडटात केस घालून बसल्यात लज मांड्यानो सांगता हांव कित्याक म्हळ्यार बापायच्या आस्ती खातीर अब्राम रावलो गी पुर्वजांची आस्त जाय म्हणून रावलो गी म्हाका वांटो मेळाची म्हणून रावलो गी म्हाका मेळना जाल्यार हांव सोडिना म्हणून ताजो गुलाम जावन रावलो गी आज कोणाक कोण देवाक गट्टदन भायर येतात तांकां देव मेलच्या एकाले म्हणटात भाकरे कुटक्यावर न्ही सगळी भाकरीच दिता गोत्ता गी तुमकां आज क्रिस्तांव कुटुंबांनी जाल्ले ते पळय वांटे फांटे आनी जाग्या खातीर कितें कितें जावन आसा हांगात हांव शिक्का भायर सर नाका म्हाका म्हजो देव म्हाका दिता कोणे करून दवरलें नाका म्हाका म्हजो देव म्हाका दिता कोणे पुंजयल्लें नाका म्हाका म्हजो देव म्हाका दिता कोणे पेरगो हाडिल्लो नाका म्हाका देव म्हाका दिता तें शिका देवाचेर विश्वास दवरूंक शिका देवाचेर पत्तेनी दवरून जिवंक शिका सरस्प म्हजो गोळ कांयच म्हाका उणें ना म्हणलें तें शिका भिकारी जाल्या आमी संवसारांत हाचेर ताचेर हांचेर तांचेर वनवंजी येता आमी कित्याक दितेल्याक आमी वळखना हर एक दीस आमी आयकता देव दिता मागीर कोदळ उदक कित्याक पिवंक येतात कोणें बरोवन दवरलें कित्याक पिवंक येतात वळची जर मेळटाना नितळ जरीचें उदक मेळटाना सदांच तुका नवें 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 मेळटाना कित्याक कोणी पुरून दवरलें या कोळसान भरून दवरलें या कुसुरलें घाण पडलें कित्याक सोदून येतात देखून अब्रामाक कितें म्हळें देवान तुज्या दायजांत हांव गोत्र्यांत हांव तुज्या आवय बापायच्या घरांत हांव भायर सर आणि हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच हांव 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 हें गरजेचें म्हजो देव म्हाका सोडिना म्हजो देव म्हाका देखून वडोलान सांगलें वो संवसार तुका सांडीत तरी हांव सांडसोना तुका हर मनीस तुका करीत अनाथ तरी अनाथ सांडिना भाव भयणीनो पण आमकां आनीक ना वळख ना दितेल्याची वळख ना इतलें आमच्या दोळ्या मुखार आसा ताची कृत्य आमच्या दोळ्या मुखार आसात ताणें रचलो सूर्य चंद्र नखेत्रां मळाब सकट आमच्या दोळ्या मुखार आसा आनी आमच्या आतां तें मागीर पाटी येवया हांगा आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें जन्माच्या बुकांत अवस्वर 11 आनी वळ 22 कितें म्हणटा आमच्या दोळ्या मुखार दिसचो संवसार ह्या तगड्याच्या ताटांचेर पडिल्ल्या धुळी बरी खंय खणा बरी खंय आयका खरेंच तगडेच्या ताटाचेर असलेले धुळीच्या कणापरी देखून ताका मोला गे तगड्याच्या त्या तगड्याचेर पडिल्ल्या ह्या बसयल्ल्या त्या धुळीक ह्या खणांक मोलाय ना तशेंच मुखार वा सकाळी धरणीर पडता त्या दोवाच्या तेंब्या परी ह्या दिसान दो पडटा न्ही कितलो वेळ आसा तो दो कितलो वेळ हो संवसार तितलोच भाव म्हयनीन
वो संसार तितलो दोवा बरी तगड्याक लागल्या त्या धुळीच्या कणा बरी देखो संसारचे गुलाम जाय नाकात संसार आशे नाकात हांवें सांगला बदलतेल्या संसार बदलता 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 खंयचे सकट बदलता ते तुम्ही घट्ट धरल्यात तुम्ही नासतात कोण बदलना ना खंयचे स्थिर उरता ते घट्ट धरल्यात तुम्ही स्थिर उरतात कालचे हांवें शिकोवण्यान सांगला संसार बदलता आठ नेट बदलता खाना जेवणाची हे रूस बदलता फॅशनां बदलतात रावचे घर बदलता वय मू 4 दिसां पयलीं ही बहीण म्हाका फोन करता कोलवाचें घर आसलें पदार्थ नळे घालून कशें म्हणे आसा आमी दुपळी वय पूण त्या संवसारांतल्या ग्रेस्तांक सरी केल्या तांचे वरी चड ग्रेस्त आमी म्हणाली ती बहीण हांगा आसा आयली आज कुटुंबाखान येवन इतलीं वर्सां जावन म्हज्या जेजून म्हाका ताप सयत येवंक दिवंक ना फादर हांव बागी नेंगी हांव ग्रेस्त नेंगी ह्यो व्हडले व्हडले ग्रेस्त मनीस लाखांनी करसितात म्हाका एक ताप सयत येवंक दिवंक ना म्हज्या जेजून म्हणाली ती बहीण हांगा आसा बहीण बेनेडिक्टा म्हज्या भुरग्यांक आमकां सांगाता दवरलां ही ग्रेस काय नेंगी फादर म्हजी भुरगीं चड शिकोवना जाल्यार आमकां आमचो दीस पडतो ग्रास जाला ही ग्रेस काय नेंगी फादर ह्या भयणीच्या तोंडांतलीं उतरां 3 दिसां पयले आमकां कितलें आसल्यार पावना देखून तशें जाल्यार कांय मेळना पूण कोणें सरस्परा घट्ट धरलां हें किर्तन 23 कितें म्हणटा पयलीं वळू सरस्पर म्हजो गवळी तर कांयच म्हाका कोणें जेजूक आपणाचो गवळी केला ताका या तिका या तांकां कांयच उणेना संवसारी रितीन न्ही संवसार रितीन न्ही देखून सांगा दोवा बरी वो संवसार दो पडलो वत येताना दो लिपलो नपय जालो वय मू पडटा न्ही गडी भितर त्या भाशेन वो संवसार म्हणटा हेच्या पयल्या वचपान मुखार आयका सगळो संसार तुजे मुखार आसा देखून वो सगळो संवसार आमकां हांगातावन पोर कोणी गे म्हाका एक ल्हानशान तूं दाखयला आमच्या बाबा जिल्सनान वो संवसार पळयता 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 वयर वयर वता ल्हान जाता वयर गेले ते मागीर कांय तुका कांय ना ते मागीर काले म्हणटा धाकटें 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 जावन सुवेच्या हाज्या मोण्या बरी धाकटें सगळो संवसार तुका सुवेच्या मोण्या म्हणटात काले म्हणटा ते दोन दिसता म्हळ्यार वयर वयर गेल्ल्या वेळार आकाशांत जावन पळयल्ल्या वेळार आनी देव खंय आसा आकाश म्हणजे सिंहासन धर्म म्हणजे तरी देवाक हो संवसार कसो दिसा जाय सगळो संवसार तुजे मुखार आसा आनी तरी पूण सकटांची तूं काकलूत करताय पावगी आमी कोण बाबा इतलो कोरोडाचो किड्या भाशेन लोक आसा ह्या संवसारांत तुजी आनी म्हजी आमची जतन करूंक या तुजो आनी आमचो काले म्हणटात खबर काडून घेवंक कितें गरज जाल्या रे ताजो मोग करतल्यांची तो काकलूत करता हें गरजेचें काकलूत हांवें म्हज्या शिकवण्यान सांगलां मनशां काकलूत मेळना इसारे नाकात दाखयनात पूण जेजूची दया माया काकलूत जेजूस म्हजो देव हर एक सकाळी गायता ताका हांव सगळ्या संवसारार गाजता ताचें नांव जेजूस म्हजो देव म्हणून सांगता सगळो गांव संवसारा सोरसनार जेजू जावन आसा मनशाक रुपीत केल्लो देव तो जावन आसा पत्की मनशाक सालवार केल्लो जावन आसा आमचे सोवे सदांच जियोन तो आसा संवसाराचो उजवाड जेजू जावन आसा मोगाचो करो उपकार जेजू जावन आसा दया माया काकळूत ताची जावन आसा दुबळ्या धाकट्यांक आदार ताचे थंय आसा जेजू म्हजो देव आज उक्तावणे गेल्ली ती सिडी दया माया काकळूत कोणास अशी आसा तरी तो काकळू दाखयता म्हणटा देवाचे उतार आनी कित्याक तूं सगळें करूंक शकताय मनशांनी आपली जिणी बदलचे खातीर तूं तांच्या पातकांचेर दीस घालिनाय देखून भाव भयणीनो देवाची काकळूत कितली वर्ती काकूत ताची केदी बा कितलं बरें करून म्हणटा आमी
मेळटा म्हणून आमकां नानगी ताजी काकळूच मेळटा मनशांची मेळना देखून सोदून वचनाकात मनशांचे पांय धरून वचनाकात म्हणजे म्हाका काल एकले फोन कर काल पोर संजय फोन कर म्हणटा हांगा कुवेट जावन फादर तुमची देवाची उतर आयकून म्हाका बरें कुमसार जायचे कुमसार मनशा कडेन जायनाका म्हणलें हांवें कुमसार मनशा कडेन जायनाका तुवें सांगलें पुरा आनी 10 जाणांक पाल्या तो कसो सांगता तुजें कुमसार जेजू कडेन जा काकळूत जेजू कडेन माग काकूत कर सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकळूत जेजू कडेन मागा कित्याक दया माया काकळूत ताची ताणें बसयल्या हे पोराय सैतानान देवाची काकळूत म्हणून देवाच्या मोगांत आमी घट्ट थीर आसच्या बदलाक मनशां कडेन वचून काकळूत मागा काय मेळटा कांय मेळना तेका अशें सांगल्या मात तूं काय मेळ्ळ्या काकळूत म्हाका दिल्या काकळूत देवान म्हणटाना वय गे तुका काकळूत देवान दाखयल्या वय दाखयल्या दाखोवन आसा तुका दाखयचें जाल्यार तूं वचून ताजे कडेन काकळूत माग नाजाल्यार मेळा ना कित्याक आसा त्या सगळ्या वस्तूंचो तूं मोग करताय आनी तुवें केलाय ते खंयचेच वस्तूंचो तुका कांटाळो दिसना नेंगी जाके वाग कितें म्हळें सगळ्यांनी गुणगुणोवन लोक गुणगुणोवंक लागलो तो पातकी मनशाचो सोयरो जावन गेला म्हूण गुणगुणोवंक लागलो पूण हांगा देवचे उतार कितें म्हणटा ताणें रचलेले हर एकल्याचो देव मोग करता ताणें रचलेले हर एकल्याचो देखून हांगा आसलें तुका ह्या म्हाका आमकां ताका हाका हांकां तांकां पातकी म्हूण थारोवंक कोणाकच अधिकार ना हांवें सांगलां आज पातकी आसलो फाल्यां सांज जावंक पुरो नांगी पयलो आसलो निमान जातलो निमान आसलो पयलो जातलो म्हणजे जेजून म्हणून हाजो अर्थ वो आदल्या सोनवार हांवें दिली शिकोवन सुंकागार देवाक मान वाल्लो जावन गेलो पूण फारिजेव देवाचो शिराप जोडून गेलो सगळ्यांचो तो मोग करता भाव भयणींनी देखून गळाय करिनाका आमी कितें सांगचें हें आयकून ताणें गळाय करूं नजो म्हणजे पुतान गळ ना तांकां सोडा तुमी तुवें गळाय करची न्ही सोम्याक लागीं सरूंक घट्ट धरूंक वळखूंक ताका तुजो सोमी म्हणून सांगूंक सगळ्यां मुखार धैर्यान सांग म्हजो जेजू ह्या आमच्या भावा स्टॅनी बरी कितली बरी साक्ष दिल्ली तर सगळ्याचेर वेबसायटीचेर युट्यूबाचेर आयकल्ल्यांनी सांगल्या कशें मागलें ताणें कितलो मोग काळजान जेजू थंय ह्या त्या भयणीन प्रियान सांगलेल्या प्रमाणे ताच्या आनेका भयणीक तुका थंय आयल्या मात कर दिसता गो कळटा गो जेजू तुजो म्हजो आमचो कितलो मोग केला म्हणून आनी आमी ताचो कितलो मोग करी जाय म्हणून थंय येवन आमी देवचें उतर आयकल्या मात्र आमकां कळटा गो म्हणाले ताच्या भयणीक देखून भावा भयणीन आज आमी क्रिस्ताचे जाय जाल्यार कोणी आमगे नांगी जेजू आमच्या इकडचे नांगी जेजू खंय ना तूं जे थंय तुज्या काळजान मनान कुडीन ना जाल्यार जेजू खंय ना देखून तुज्या नव्या कवळेंत आसा म्हणजे नवें कंतार मागण्याचें घर कूड म्हजे मागण्याचें घर मन म्हजे मागण्याचें घर काळीज म्हजे मागण्याचें घर कूड म्हजी मंदिर देवाचें कुडींत म्हज्या बिडार सोम्याचें कूड म्हजी मंदिर देवाचें कुडींत म्हज्या बिडार सोम्याचें कुडींत म्हज्या राव सोम्या तूं सदांच पाव सोम्या कूड म्हजें जावन आसा मागण्याचें घर देखून साबार जाण चिंता कुडांत वचून मागची न्ही तुज्या कुडींत तूं जेजूक उलो मार कुडांत वचून न्ही काली हांवें सांगलें कोरिंथीयांना पयल्या पत्रांत वचो व्हडलो 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 6 वर्स 19 नेनायंगी तूं म्हणटा देवाचें उतर कितें तें तुमच्यो कुडी तुमच्यो कुडी न्ही तुमची कुडां व्हडलीं कुडां देवारा कोठाडी कुडां आनी देव ना जर तुजें सवें तुजें थंय जेजू ना खंय सोदून गेल्या जेजू देखून हें गरजेचें देखून तुजो मोग करतल्याक तुजें सवें रावूंक येवंक जियोंक तुका सांगात दिवंक ताका आपय हर एका म्हज्या कंतारान तें सांग तुमकां सांगलां भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तो मोज्या कित्याक भिये जाय
मरी बियेली गे जेजूच्या पायतळा बसली मरी बियेली संवसाराक लाभ जाली मारता बियेली वय मो जाऊ ना हात बांधतात आनी की रेडी जाऊ ना हाका पयला ते बसला म्हळ्यार गोडे काम करनासतना हांगा म्हाका एकल्याक सोडला कातरूंक निजदल करूंक आनी काले म्हूण करूंक रांदूंक सांगा मरी बियेली गे ये मारता बियेला लेगन्स भाव बहिणीनं हो मोग तुवें जोडलाय तर जेजू तुजे सवय आसा म्हणल्यार तुका कच्चित म्हळ्यार 100% तुका हें सत उगडापेन जालो जाल्यार जाकेवाक जेजून कितें म्हळें आयच्या दिसा या घराक खंयच्या घराक बांदलेल्या पात्रांच्या घराक की या घराक हें घर बचाव जायचें न्ही तुवें बांदिल्लें घर तें पात्रांचेर पातोर उर आसना म्हण जेजून म्हणा एक भूकंप आयल्यार एक सुनामी आयल्यार या वावर येवन कितल्या जाणांची गेल्यांत वय मू पोर खंय कोण आयल्लो थंय अमेरिकांत हेनरी आयल्लो की कोण आयल्लो मॅथ्यू आयल्लो मॅथ्यू गेल्लोय की तूं होय गे 900 जाणां गेल्यांत खंय तांची घरां पुराय उबोवन गेल्यांत कोण येवन मॅथ्यू येवन काय वराना पूण हें घर वडलांनी सांगल्या बरी त्या हिंदू भावाक आनी आमच्या भावा एंड्रू सांगल्या बरी तुका आनी म्हाका कळली पिरांत आमी भितर आसा न्ही तुमी भितर आसा पिरांत ना जाल्यार तुजे भितर जेजू आसा तर पिरांत आसा म्हजे सवें जेजू आसा हांव बियेन वय मो कोणगी मुजे भितर काम करता म्हजे खातीर म्हजें जिवीत नवें जालां कोणगी मुजे भितर काम करता म्हजे खातीर म्हजें जिवीत कोण तो भितर आसा जेजू भितर आसा कोण तो भितर आसा जेजू भितर आसा जेजू म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर म्हजें जिवीत नवें जालां जेजू म्हजे भितर काम करता म्हजे खातीर म्हजें जिवीत घंटे जाल्यार तुमकां सांगून बसता हांव हें गरजेचें देखून कितें म्हळें आयच्या दिसा कित्याक आसा त्या सगळ्या वस्तूंचो तूं मोग करताय आनी तुवें केलाय ते खंयचेच वस्तूंचो तुका कांटाळो दिसना कित्याक खंयचेच वस्तूंचो तुवें द्वेश केल्लोय जाल्यार तूं ती वस्त रचतो नाय भावा भयणीनो खंयचेंच देवान वायटा खातीर रसूंक ना ताच्या मोगान रचला कोणाकच वायट म्हणून थारावंक की तुका आनी म्हाका आमकां अवकाश ना कित्याक ताकाय देवान रचलां देवाक वळखूंक जाणा जावन देवाची येवंक देखून तुजें आनी म्हजें आमचें काम एकच साक्ष दिवंक जेजूक म्हजो जेजू म्हजे सवय आयला प्रमाण म्हजें जिवीत नवें जालां तितलेंच जेजू सवय तुजें जिवीत न्यू लायफ म्हणटना पोंगड न्ही न्यू लायफ इन जीसस कोरिंथीयांक पयल्या दुसऱ्या पत्रांत 5:16-17 2 Corinthians chapter 5:17 कोरिंथीयांक पयल्या दुसऱ्या पत्रांत 5:17 तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता तर तो एक नवी रचना पोरणे तें गेलें आनी सगळें नवें जालां जेजू आयिल्ल्या तक्षण नवो जालो कोण जाकेव नवो जालो वय मू जेजू तिच्या जिवितांत आयिल्ल्या प्रमाण मोरी मागदलेन कितें जाली नवी जाली पेद्रूच्या जिवितांत जेजू आयिल्ल्या प्रमाण कितें जालो पेद्रू नवो जालो पूण आनी कोण हें जुदासान जेजूक भितर येवंक सोडूंक ना तो नवो जावच्या बदला कितें जालो देखून जेजूक तुमचे भितर येवंक सोडल्यार कोणी तो जावं दी कोणी तो जावं दी भेदभाव नासता भलायकी ताची कोणी तो जावं दी हांगा आसलें तुमचे पळय कोणी तो जावन जर तो तुमी जेजूक लागीं सरतात घट्ट धरतात सत मानतात भलायकी तुजी तो तुका पाठीन दिता आवस 12 1 आनी 2 कित्याक तुजो अविनाशी आत्मो सगळ्यांत आसा सगळ्यांत ताजो आत्मो आसा तर हें गरजेचें भाव भयणीन ओडलो भावा हँड्रून मागतना पळय ताच्या मागण्यांत निमाणे तूच आत्मो आमच्या थंय येवन पिडार करूं
देवाचो प्रेरकत्मो सोम्यान बसलो तो पवित्रत्म आमच्या देवान बिडार करता जाल्यार आमी भियोवची गरज ना. धैर्य दिता, बळ दिता आनी सदांच आमकां फळ दिवंक आमकां तो चलयता. देखून निमाणे देखून सर्वेस्परा तूं चुकलेल्यांक हळूहळू सुदरयताय आनी तांणी आपले खोटेपण सांडून तुजेर विश्वास दवरचे खातीर ताच्या पातकाचो तांकां उगडास करून तूं तांकां बरी बूद दिताय. तितलेंच भाव भयणीनो, ही शिक्षा न्ही, ही शिक्षा न्ही, ही तुका हाज्या मार्फत कितें देव कळीत करता. हांवें वडोळ सांगलें, जाकेवाक मुटवो केल्लो ताका कारण आसा वय मू. हर एकल्याक एक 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 कितें म्हणटा उणेपण खंडीत देव घालता. कित्याक त्या उण्यापणा मुखांत तुवें देवा सशी जाय म्हणून. आ सभाज आनी म्हणून कित्याक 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 न्ही वय देवाचें योजन तें. कित्याक जालें ना देवान जावंक सोडलें तें, ना जाल्यार तूं देवा सशी येतो नाय. कित्याक मेलो तो, ना जाल्यार तुका जिवीत मेळटें ना. कित्याक जालें तें अवघड, तें घडलें देखून तूं ना जाल्यार तूं देवा सशी येतो नाय. हर एक जाता तुज्या म्हणजे आमच्या बऱ्याक. देखून आयच्या दुसऱ्या वचपांत तेसलोनिकेरांक बरोवन सांत पावल म्हणटा अवस्वर 1 आनी वळ 11 तावन अवस्वर 2 वळ 1 आनी 2. ह्याच उद्देशान तुमचे पसत आमी सदांच मागताव. आमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्याक तो तुमकां योग्य करूं. बरी जिणी जियोंक तुमकां भोगता ती लालेवणी आपले पदवेन तो सिद्ध करूं. देखून एक अत्रेक एक लालेचे आशेचे जावं परत थोडे जायना. पूण तुमी खुशी वेल्यार जाता. खुशी वेल्यार न्ही, तुवें सोम्या सांगल्यार जाता सोम्या हांव खुशी व्हरतां बरो जावंक, हांव खुशी व्हरतां संवसाराक पयस सरूंक, संवसारांत हांव पयस सरूंक, हांव खुशी व्हरतां ना तुजो जावंक तुजी जावंक. तें गरजेचें. हें करताय जर खंडी जावन तुका एक तें मन तुका आसा तर मनसिद्धल्ली मार्ग विदे वेर देर इज ए विल देर इज ए वे म्हणटात वय मू. पयलें तुवें हांवें नाका नाका एकल्यार म्हणलें आतांगी म्हजी प्राय हांव म्हातारो जाताना पळयतां जेजूस अशी येवंक. थोड्यान म्हणलें आसा तरणाटपणाचेर म्हाका मागणें हें पळय तुमकां न्ही. जर्मनींत आनी फ्रांसांत आनी पळय इगर्जेंत कोणी नात खंय, खाली 3 पांयांची मात राहत खंय. कोण 3 पांयांची? रिक्षा न्ही, 2 पांयांनी एक बेतकान येवन येतली मात. म्हळ्यार तांकां दुसऱ्यांक थंय देव आतां नाका. देखूनच भाव भयणीनो, तूं खुशी व्हरताय तर तुजें मन तूं नितळ कर आनी तुमच्या भावार्थांत उब जाता तो सगळो वावर तो संपूर्ण करूं. परतून भावार्थ आतां पुरो शिकोवन सगळें सांगून न्ही तुमकां भावार्थ ना जेजूचेर, भावार्थ ना जेजू थंय तर कांयच जायना, कांयच जायना. हांवें सांगलां तुमकां विथ जीजस आय एम ए हिरो, विदाउट जीजस आय एम झिरो. विथ जीजस आय वील फ्लरिश, विदाउट जीजस आय वील पेरिश. जेजूक हांवें घट्ट धरलां तर हांव कोण? हिरो. जेजूक हांवें सोडलां तर हांव झिरो. देखून हांवें जायते फावटी सांगलां सगळें होगडावनी सगळें नासवनी तुवें जेजू घट्ट धरलां तर कांयच होगडाव नाय. कित्याक सगळें नव्यान बांदतलो नव्यान करतलो वय मू. पोरणे तें गेलें सगळें नवें वय. म्हजें घर उलपन गेलें, अय्यो इतल्या कश्टांनी बांदलें गेलें वचो न्ही म्हूण सोड. पूण म्हज्या जेजूक घट्ट धरलां तर पोरणे घर आसल्या कडेन तो तुका नवें घर दितलो. नाजाल्यार पोरण्यांत घालून बसता आसलो हें मागीर कळटा वय न्ही. देखून आज सुमार जाण इन्शुरन्स जाता मेळाचे म्हणून उजो दितात. त्या धाडसांक गेलें म्हणनात. त्या उज्यार तेत्त गेल्यार बरें आसलें. देवाचेर पाती न्ही, इन्शुरन्स कंपनीचेर पाती न्ही. देखून हांवें तुका सांगलां म्हजें इन्शुरन्स LIC. म्हजो भाऊजी काशा म्हज्या भयणीचो घोव LIC एजंट पावल मॉरस बरें बरें करता. एपटी करोडपती जाल्लो खंय थंय तितलें म्हळ्यार प्रिमियम ओट्टू करून करोडपती म्हळ्यार पयशांनी न्ही, एका करोडाचें ताणें प्रिमियम कलेक्ट करून ताका प्रमोशन जाल्लें. हांवें सांगलें आमी LIC CEO म्हणलें ताका. हांवें वय गे तुमी करतात गे पॉलिसी? वय म्हजी LIC म्हळ्यार लायफ इन क्रायस्ट. म्हजी LIC लायफ इन क्रायस्ट. तुजी LIC लायफ इन्शुरन्स कॉर्पोरेशन. तूं पयशांचो दलाली, हांव सोम्याचो सेवाक. इतलेंच. म्हजी पॉलिसी केल्ल्यांक लाभ, तुज्या आपले पॉलिसी ते मेल्यार उरल्यांक लाभ. समजलें ना? हॅलो. ही पॉलिसी कोण करतात? ही पॉलिसी केल्ल्याक लाभ. लायफ इन क्रायस्ट. जेजूक तुवें तुजो जावन स्विकार केलाय तर लाभ कोणाक? तुका. आनी त्या LICन पळय लायफ इन्शुरन्स कॉर्पोरेशन तुवें पॉलिसी केल्या तूं मेल्यार लाभ दुसऱ्यांक.
देखून सांपावली त्याच खातीर सोम्याच सोमे तुमचो एकवट वाड्या हांसड्या सोम्या सोमे तुमचें जिवीत बांदून हाडा. कोलोसाकारांक पडल्या पत्रान आवस्व 2:6 आणि 7. Colossians chapter 2 verse 6 and 7. सोम्या थंय तुमच्या जिविताची मुळां पाळां रोंबोवन दित म्हणटा देवाचें उतर आयका. क्रिस्ता जेजूक तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला देखून ताचे सवय जियोंक फुडें सरा. तुमकां शिकयला त्या प्रमाणे तुमचे जिणयेची पाळां ताचे रोमोवन दवरा. म्हणल्यार जिणयेची पाळां जेजू थंय रोमोवन दवरा. कांय निमाणे घडये न्ही, मरतना न्ही. ती एक सिस्टर म्हणटाली न्ही म्हाका मरता न्ही कुत्ताशा फादर कुत्ताशा म्हणजे तोंडान कोणी तरी मासली घालीचे म्हणून पोर मेल्या काय ती 2 हप्त्या पयले मासली घाल्या की ना म्हाका गुत्तू ना. म्हज्या कडेन म्हणलें तिणें मरच्या पयलीं कुत्ताशा फादर जरी म्हाका हांव हांगा ना गांवांत ना हांव ते हैदराबादान मरतना कोणी तरी म्हज्या तोंडान मासली घालीचे म्हणली कुत्ताशा काय. आदल्या 2 महिन्या पयले 2 हप्त्या पयले ती मेल्ली म्हूण खबर मेळ्ळी म्हाका. मासली घाल्या की आनी काल्यान घाल्या कोणाक गुत्तू. देवाचें उतर कितें म्हणटा. तुमकां सोम्या तुमची पाळां रोमोवन दित मुळां घट जावन दित. निमाण्या घडये न्ही, मरच्या काळार न्ही, हर एक घडी ती हांव तुमकां सांगता म्हाका कांय ना. म्हणजे काम आज जालें म्हाका इतलें जालें जाल्यार फाल्यां ये म्हळ्यार येता हांव बेनाकात. कांय सुटकेस बांदूंक ना, कांय पॅक करूंक ना. तुमी पळय दुबय तावन येताना 20 किलो 30 किलो हाडूंक आनी पळय आमकां 20 किलो 30 किलो कांय व्हरूंक ना. सगळें हाडूच फ्री. ह्या भाशेन भाव भयणीनो तेमी फाल्यां चिकन ना फाल्यां खावंक आसा की जेवंक आसा म्हाका करना. फाल्यां कितें जाता म्हणली म्हाका करना. कित्याक आयज चिकन तर आजीक फाल्यां चिकन तर माते वसवांजेला वसवर 6 आणि 34. Matthew 6 verse 34. Matthew 6 and verse 34. फल्यांचे चिंतून कंत करिनाकात. फाल्यांचे चिंतून तुमी कंत करिनाकात. फल्यांची कंत फल्याक आयची कंत आजीक पुरो. देखून भाव भयणी जेजू घट्ट धरला जाल्यार कंत ना. जेजू कान घट्ट धरल्यार कोणाक भिवची गरज ना, खंयच्याक भिवची गरज ना. जेजू उस वाड म्हणटाना खाळोका भिवची गरज ना. जेजू म्हजो सोमी म्हणटाना खंयच्याय तुका काडटा पळय तुका धरता पळय हें करता पळय कांय करचें ना. काडटा पळय हें करता पळय तोच येता मागीर. कित्याक तुजी सुटका कोण, तुजो सोडवंदार कोण. सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो बुजवंदार राखता म्हाका हर एक दिसा दिवन ताजो आधार. म्हजे हर एक कंतार म्हजो भावार्थ, म्हजे हर एक कंतार म्हज्या भावार्थाची उसारणी. देखून हांव तुमकां उलो दिता भाव भयणीनो सांपावलो उलो दिल्या बरी. कोणी बेश्ट येतात म्हण भियेनाकात. जेजूक तुमी घट्ट धरला जाल्यार आयच्या दुसऱ्या वचपांनी माने आयकल्या बरी हांव हांगा तेंगा ते दाळा फाल्यां परवां ते आमकां पडोवन वचूंक ना. केदाळे आयल्यार हांव आनी तूं आमी केदाळे आयल्यार हांव आनी तूं आमी आसा हांवें सोम्या सोमे मरता हांवें सोम्या सोमे उरता. लिव इन क्रायस्ट यू वील डाय इन क्रायस्ट अँड फॉर एवर यू वील लिव विथ क्रायस्ट. जेजू सवय आतां जे या मरना सवय जेजू तुमचे सवय आसा. जेजू तुमकां उखलून व्हरता. हांव कोणा देवदूतांक कोणी आपोवची गरज ना. कित्याक जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो. देखून जेजूक आमचो आनी चड आनी चड हांगासरल्या हर एकल्यानी जेजूच्या मोगांत रावा. आनी तो मोग कितें म्हणल्यार मागीर थोडे साक्ष दिता तुमकां कळटलें. आनी थोड्यांची साक्ष तुमी आयका आनी जाणा जाया. तितलो आमी जेजू मोग करता तितलो आमकां देवाचो आदार आशिर्वाद करपा लागता म्हणलें हें सत. आनी जेजू संवसार उजवाड देखून खंयच्या काळोखाक आमी भिवची गरज ना. कोणें जेजूचो पाटलाव केला ताका जिविताचो उजवाड मेळ्ळा म्हणटा देवाचें उतर. देखून त्या उजवाडान चलोवंक आनी सदांच त्या भावार्थान थीर रावंक आमी देवाचो आदार आनी आशिर्वाद मागया. बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्गीच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तू कर मोगांते भर करते हैं अर्पण मुझे अर्पिता तुका सर्गीच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तू कर मोगांते भर करते हैं अर्पण मुझे. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान ह्या उंड्या वायना सवय
तुमच्या जनकल्याच्या गरजां सवे आणि तुमच्या उदारपणाच्या दाना सवे सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात. ये तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानक आणि महिमेक आमच्या निखेप्रोत्सवाच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्गीच्या मोगाळा बापा चड आनी चड तुका लागीं सरूंक आनी संवसाराक पयस सरूंक जाकेवान जोडलेली ती बाचावी तुज्या पता जेजुतेन जोडूंक तूं आमकां कालतीं कर आनी तुज्या उतराक कालती मान घाल. जें कितें तूं कुशी व्हरताय तें करूंक तुजी कृपा तूं आमकां दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराक उभारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधर आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तई जेजू क्रिस्त मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो. वो कायदो नितीस आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यार आमकां म्हज्या उदारण तांणी कूड घेतल्यान तो मौनेस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून तांणी कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचे जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाळली आनी पवित्र परस तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भोगतां सांगा ती तुजे महिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. सर्वेस्पर संसार भरला तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय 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 जय. उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे उत्सर्गी तुका जय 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 जय. उत्सर्गी तुका जय. बापा खरंच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावन दी आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासन तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ती म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी कराराचें रगत पदकाच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशां पसत तें वारवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सगट परगटुया. जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरणासन ताच्या पुन्हा जिवंतपणास आमी भक्तीपणी उडास करता. वज्वित सोंडे सर्वांची काल्स तुका आमी समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडार घसरतल्या आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक केपरी तुमचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजेसो तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताक समे सोडवंदार वळखल्या सर भावार्थ्यां सवे आमचो भावार्थ तीर्दवर घट कर आनी त्या एकवटांत आमी जियेशें कर आनी त्या सदैवीक प्रिती मोगांत आमी सदांच वाडाशें कर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तुका क्लूत कर. तांकां तुज्या इश्ट खातीर मेल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर. आम्हा समेस्ताची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कोयर मरे देवाची संगाती बागेन तंदुतांनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना.
आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी एकूटाम जावन भावार्थान म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेले आमकां तशें तूं आमची पातकां आमगोस, आनी आमकां तूं ताळणें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें तूं आमकां दिवं. सरस्प्रसर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले खाळोकांतले शेताच्या पासांतले घासांतले नासांतले सताच्या वायट विघ्नांतले अनवरांतले मातने संवसारी आशेंतले वडण्यांतले ताळण्यांतले सर पथकांतले सदांच तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय ल्हानवीक काय आनी तशेंच खुशाल काय तूं आमकां दी. सर्गींच्या भागांनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्त जयने बरोबर नत्रक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म जांभळ्यान तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुजे पयसभेच्या भावार्थाचेर आनी हांगा जमून जाल्यार तुज्या भुरग्यांच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. देखून तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता राजवर्स येता ससनाच्या ससनाक आमेन. जिवंत जेजूची शांती समाधान ताचे सवय सदां काल एकवट तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संपता ती आमच्या जगती आनी केस ताडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखद तें जावं. पळया जेजू एकलोच सोमी एकलोच धनी तो एकलोच ताजे सवय तुमचें जिवीत एकवटांत भावार्थांत उजवाडांत तुम्ही बांदून हाडटात तर कितेंच कांयच तुमकां उणें जावचें ना. जेजू सवय तुमी जिवंक खुशी व्हरा आनी सकट तुमकां तो फाव करतलो. ह्या विश्वासान ह्या जेवणांत आमी भाग घेता तर खरेंच आमी सर सुभागी. सुम्या तुमचे भितर म्हाका पावना पूण तुजे कांय सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. Isto coro, muso Jesu, kitlo boro, muso Jesu, isto coro, rata maka, hare kali, lata maka, purpataji, rata maka. प्रार्थुया. सर्गीच्या आबो मोगळ्या बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर तुवें आमकां जोड दिल्लें तें दायज ती ग्रेस काय आमी आपणावन ताजे एकवटांत आसूंक मोगान जिवंक उजवाडांत चलोवंक आनी कुरपा आपणावन ती आमच्या भाव भयणां सयत वांटून घेवंक तूं आमकां फाव कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पद तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवंकवेच्या त्या उंड्याचेर आनी केकीचेर पिवच्या उदकाचेर आनी पिवानांचेर आनी आमच्या सर्वांच्या सर मागण्यांचेर आनी गरजांचेर आपलो आशिर्वाद घाल्लो. वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे